नमस्कार येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन आमी सद्या आसा भांडोळ गांवांत ह्यो सावड्डे मतदारसंघातलो एक गांव जंय सद्या इंडिपेंडंट उमेदवार दीपक पावसकर हांगा प्रचार करतात। आमी पळयले गोंयच्या राजकारणांत वेगवेगळे आमी इन्सिडंट्स पळयले। भितर भाजपान जांकां टिकेट दिवना भितर एक प्रॉमिनंट मनीस आशिल्ले ते म्हणजे आदले PWD मिनिस्टर दीपक पावसकर इंडिपेंडंट रावल्या, तांकां मेळपाक आयला। एलिगेशन्सूय आसा तांचेर खुबशी। सुरवातीक म्हणजे तुमकां येवकार सर वेळ दिलो म्हणून। सद्या खूब भोंवता दिसता तुमी मतदारसंघात। टोपी खंयच्यान हाडली तुमी? एक अपक्ष उमेदवार म्हणून ही एक म्हाजी निशाणी। जशें म्हाका सिंबॉल ट्रक मेळ्ळा आनी ट्रकांचो वेवसाय बंद आसा, तो एक रिस्टार्ट करपाक जाय आमकां मायनींग, गोवा मायनींग कॉर्पोरेशन करून। आनी टोपी कितें आसा, ही सफेद टोपी, हिजेर आतां आमचे 7 पंचायती आसा म्हाज्या मतदारसंघाक। आनी आमी पयलीं हांवें जेन्ना उमेदवारी भरलेली अपक्ष म्हणून तेन्नाच्यान आयज पर्यंत ही जी टोपी आसा आमच्या मतदारसंघाच्या जवळ जवळ 7 पंचायतीच्या 70% जनते कडेन पावल्ली आसा। आनी आतां फुडें तिका 7 पंचायतीचो कलर येतलो। टोपी घालप म्हळ्यार लोकां वेगळे तरेन कोंकणीन जाता। हय, पूण आमी कितें टोपी घालता, आमी दुसऱ्याक टोपी घालपा जायना म्हणून आमी टोपी घालून भोंवता। एक टोपी इज ऑल्सो सिंबॉलीक ऑफ एंटी करप्शन। आमी पयलीं अण्णा हजारे टोपी घालताले, नंतर तीच टोपी अरविंद केजरीवालान घातली, सद्या घालना ते। गोंयानूय ते टोपी घालून जाय हे फावटी घालना। सो एका वटेन एंटी करप्शन प्लॅन म्हणटा आनी दुसरे वटेन तुमचे एलिगेशन जाता की तुमी जॉब विकले, 30 लाख रुपया प्रत्येक जॉबाक घेतले। हाऊ डू यू रिएक्ट टू दॅट? जेन्ना हांवें जॉबाची NOC पर्सनल डिपार्टमेंटा कडेन मागिल्ली 2020 2020 हांवें जॉबाची पर्सनल डिपार्टमेंटाची NOC मागिल्ली। पर्सनल डिपार्टमेंटाचो मंत्री आसलो मुख्यमंत्री, हेनी पयलीं म्हाका NOC दिवपाक, जी फायनान्स अप्रुवल दिवपाक जवळ जवळ 1.5 वर्स काडलें। आज दिता, फाल दिता, आज दिता, फाल दिता। आनी मागीर इलेक्शनाक एक हार्डली 4-5 म्हयने आसतना म्हाका तेणी परमिशन दिलें जॉब हेजे ज्युनियर इंजिनियर आनी टॅक्निकल असिस्टंट जे इंजिनियर आसा ते घेवपाक। हांवें सगळो प्रोसिजर जो आसा, एडवर्टायजमेंट, मागीर तेंचे एग्जाम्स, सगळे जो रोस्टर आसा, पयलीं जॉब काडचे पयलीं रोस्टर करचो पडटा, रिजर्वेशन करचें पडटा, हे सगळे करून हांवें 368 जॉब जे आसा ते हांवें आमचे PWD डिपार्टमेंटाक घेवपाचे सगळे प्रोसिजर केला। सगळे करतरे हांवें जॉब घेता आसतना 40 मतदारसंघाक जॉब जे मेरीट लिस्टाक आयिल्ले ते प्रमाणे सिलेक्शन जालें। एग्जाम घेतलेली तुगेल्या गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आनी पेपर करेक्शन केले गोवा पॉलिटेक्नीक कॉलेज पणजी। आनी सगळे सारके आसा प्रोसिजर, कांयच आमी भितर इंटरफियर जाले ना। आनी सगळे जॉब जे आसा 40 मतदारसंघाक सारकेच, म्हणजे जे मेरीट लिस्ट आयले जाले। आनी म्हाजे मतदारसंघाक जवळ जवळ 53 डायरेक्ट पास जाले, म्हणजे मेरीट लिस्ट आयले, आनी 17 आसा ते वेटिंग लिस्टां उरल्या। म्हटल्यार रिजर्वेशन जे आसा ते कोणी एप्लाय केले ना जाल्यार वेटिंग लिस्टांतल्यान ते क्लियर जातले। म्हणजे टोटल आंकडो जालो 70। तेका कितें दुखलें? कोणा दुखले ते? मुख्यमंत्र्याक। म्हणजे हांवें 70 समज इंजिनियर सावड्डे मतदारसंघाक दिले जाल्यार म्हाजी जी विक्ट्री आसा ती कन्फर्म आसा, ती म्हाजी विक्ट्री जावपा जायना आनी म्हाका उमेदवारी मेळपा जायना म्हणून मुख्यमंत्र्यान केलें म्हणटा। मुख्यमंत्र्यान बाबुशान काडले न्ही विशय। बाबुशाक तेणी सांगलें तूं उलय, कित्याक तो उलोवपा एक्सपर्ट न्ही, स्वता क्रिमिनल। दुसऱ्याचेर उलयता आसतना तेज्या घरकान्नीन जी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची मंत्री आसुल्ली तेणी फील्ड सर्वेयर सिवील इंजिनियर घेतलेले। तेणी सांगचें पणजे आनी तालेगांव सोडून दुसऱ्या मतदारसंघाक एक तरी इंजिनियर दिलं काय म्हणून। 90 पोस्ट दिल ना, तेंचेर तो उलयलो ना, म्हाजेर उलयलो, तेका उलोवपाक लायलो। पोपट कशें ते घेवन भोंवता, कोण ते पोपटवाले आतां ना, ते दिसपण ना ते भविश्यवाले, तशें ह्या भविश्यवाल्यान तेका उलोवपा लायला। ह्या भविश्यवाल्याचें तुमचे कडेन वायटपण कितें? ह्या भविश्यवाल्याक कितें आहा, हेनी फुडलें भविश्य केल्लें। आपूण आनी गणेश आमदार म्हणून पयलीं निवडून येतले।
हेंचेर एक SIT केस चलता, तो गणेश म्हणटा तो, तेजेर केस चलता SIT 6 नंबर जे हांगसर मायनींग एक्सक्युशन केले, तिंबलोची मालकीची मायन ती, आनी ती मायन आसुल्ली एनवायरमेंटा खातीर बंद, तिका परमिशन नासुल्लें, ते लीज बंद आसुल्लें, ते लीज बंद आसुल्लें लीज हेणी भानगड करून तो 6 नंबर चालू केलो. 6 नंबर चालू करतरी तो डंप जो आसा व्हरता आसतना हो आतां CM जो आसा तेणी तेजे कडेन कितलोसो टन विकतो घेतलो. म्हणजे ती SIT केस चालू आसा आनी तेजे रिजल्टूय रोखडो लागतलो. फक्त स्टेट गव्हर्मेंट म्हणजे भाजपाचें आसुल्लें, सीएमूय तातूंत इनवॉल्ड आसा. पळय जो चोरता तेकाय तितलीच शिक्षा आनी जे चोरयेचो म्हाल घेता तेकाय तितलीच शिक्षा. पूण आपलें मंत्रीपद खंय म्हणजे मुख्यमंत्री म्हूण धोक्यात येतलो फुडें म्हणून तो तेका साल्वार करता. एकाच सिटाक लागून इतले रिस्क घेता हय, नाल्यार तेका फुडें मुख्यमंत्री जावंक शकना तो. तेजेर फाल्यां SIT केस तेजेर येतरी इन्वेस्टिगेशन आतां जाल्लें आसा. फक्त आतां तेका तेजेर आतां चार्जशीट लागपा आसा. तो तुमचेंय नांव आसा कितलीं खंय वर्सां SIT? गणेश दाखोवचें म्हाजें SIT आसा काय ना तुमी मानता ना, काय? म्हाजें ना, ना. अजुनूय रजिस्टर दाखोवचें. म्हाजे SITची टीम जी आसा ती म्हाज्या फाटल्यान लागल्या, जावं रजिस्टर केल्या दाखोवचें, पेपर वर्क दाखोवचें. बेश्टें तोंडांनी उलोवपाक काय न्ही. आपलें नांव ना अशें म्हणटात. म्हाजें नांव ना आनी हांव खंय इनलिगल मायनीक भितर इनवॉल्व ना. इनवॉल्व ना. ही दुसरी गजाल म्हणजे तुमकां दिसता हें मायनींग सुरू करतले भाजपा? ना, तेंच्या मनांत ना. तेंच्या मनांत आसुल्लें जाल्यार 2012 जेन्ना सरकार घडलें भारतीय जनता पार्टीचें, त्यान ते मायनींग चालू करपाचो तेंचो प्रोसिजर वेगळो आसुल्लो. स्टॅम्प ड्युटी केली आनी कितें केलें त्यांनी, मायनींग चालू जालें, परतून सुप्रीम कोर्टान बंद उडयलें. परतून 17 आमकां सामकें असो चान्स आसुल्लो गोवा मायनींग कॉर्पोरेशन करून मायनींग स्टार्ट करपाचें. तेन्ना निलेश म्हणून एक मंत्री आसुल्लो, तेन्ना मंत्री ना तो, तेन्ना आमदार आसुल्लो काब्राल. निलेश म्हणून म्हळ्यार निलेश काब्राल. काब्राल म्हण तेका तशेंच म्हणून म्हणटा काय कित्याक तें फुडें म्हणून निवडून येवपाना न्ही ते, म्हणून म्हणपाचें. तुमी थंय कोणा दुसऱ्या सपोर्ट करताय? ना ना, आमी कोणा सपोर्ट, जनता तांकां शिकयतली हे मायनिंगाचे ते कारणीभूत. निलेश काब्राल जो आसा त्यांनी हे 17 गोवा मायनींग कॉर्पोरेशन करपाक आमचे मुख्यमंत्री मनोहर भाई पर्रीकर फुडें सरिल्ले. तांकां निलेश काब्रालान एमेंड करपा ह्यो मायनी ज्यो 88 लीज आसा हांकां एक्सटेंशन दिवपा खातीर त्यांनी फुडाकार घेतलो. कित्याक तेजी ती रिवणा काय खंय पार्टनरशिपीन कितल्योश्योच मायनी आसा तेजी म्हाका खबर ना. तो इनवॉल्ड आसा अशें म्हणटा तुमी इलिगल मायनींग? इनलिगल मायनींग न्ही, एमेंड करपाक जे पूण हरशी तो इनवॉल्ड आसा काय ना? एमेंड करपाक त्यांनी सपोर्ट केल्लो. हें गोवा कॉर्पोरेशन करचें न्ही. आमी जेन्ना दिल्ली गेले आनी दिल्लीक आमकां मायन्स मिनिस्टर, त्या टायमाचो मायन्स मिनिस्टर तोमरजी आसुल्ले, ते आमकां मेळ्ळे ना. मागीर आमकां नितीन गडकरी जी मेळ्ळे. नितीन गडकरी जी आमकां निलेश काब्राल आसा, हांव आसा, सुदीन बाब आसा, नाल्यार हें सुदीन बाबा विचारा, बरें सांगता तुका, आमी सगळे आसा. जाल्यार नितीन जी गडकरी निलेश बाबाचेर तापलो, आपको लीज होल्डर का इंटरेस्ट है क्या गोवा की पब्लिक का इंटरेस्ट है? तो गडबडलो. तो ते सांगना, तो म्हणटा अशें आसा तेन्ना अशें जावपा जाय. म्हणल्यार मायनींग एमेंड करपा जाय, एक्ट अमेंड करपा जाय. एक्ट एमेंड करपा जाय. भारत देश पयलीं स्वतंत्र जालो म्हणटो, गोंय मागीर स्वतंत्र जालें. मायनींग लीज 50 वर्साचें आसा, तेका आनी हेका पळयत जाल्यार आमकां रिलॅक्सेशन दिवपा जाय. सो 2037 म्हणसर आमकां एलाउड हो सारकें. एबोलिशन एक्टाचें एबोलिशन एक्ट 2037 म्हटल्यार आमकां एक्सटेंशन. आतां म्हाजो प्रश्न, आतां एक्सटेंशन दी म्हणून हें उरलें. 2017 समज गोवा मायनींग कॉर्पोरेशन केल्लें जाल्यार आयज म्हटल्यार आमी बऱ्या पैकी धंदो चालू करता आसले. आतां मायनींग कॉर्पोरेशन करता, आतां आमी करतले. तुमी म्हूण खंयच्या वटेन ते कळना. आमी जे सरकाराची मेजॉरिटी येतली त्या सरकाराक आमी सपोर्ट करतले आनी त्या सरकारा कडल्यान गोवा मायनींग कॉर्पोरेशन करून घेतले. आतां BJP समज मेजॉरिटीन आयली, एक बी जाय पडलो सीट, जाल्यार तुमी सपोर्ट करतले? आमी आमच्या सावर्डे प्रोग्रेसीव फ्रंट आनी आमचे सगळे फ्रंटाचे मेंबर्स हेंचे कडेन आमी डिस्कशन करतले
आणि जो मायनींग चालू करतलो, जो संजीवनीचो विशय सोडटलो, संजीवनीक जे कामगार आसा ते टेम्पररी आसा तांकां फिक्स करपा जाय. शुगर केन जे कल्टिवेट करता शेतकार भाव तांकां सपोर्टींग प्रायस दिता, तो तांकां फाटल्या कितलीशीं दीस म्हयने जाले दिलो ना. अशे विविध आसा. फॅक्टरी चालू करपा जाय ती आमकां. बाकीचे विशय आसा फॉरेस्टाचे, फॉरेस्ट रायट कमिटीचे केसी, हे सगळे जे एंटायर विशय जे सावड्डे मतदारसंघाचे आसा ते जे सुटावे करतले ते पक्षाक आमी सपोर्ट करतले. ते पक्ष म्हणजे ते सगळेच म्हणटा की आमी सुटावे करतले. आमी तेंचे कडल्यान कॅबिनेटाक अप्रुवल घेतले. पयलेच कॅबिनेट जावपा पयलीं तुमचो सपोर्ट जाय. सपोर्ट जावन आमी उलयतले तेंचे कडेन. आमच्या जनते कडेन त्यांनी समज एक फावटी कमिटमेंट केलो जाल्यार तांकां चुकना. बीजेपीन कमिटमेंट करून गेलो तो पयर. अमित शान कमिटमेंट केलो 6 म्हयन्या भितर आपूण स्टार्ट करता म्हणून. तेच न्ही 2017 साकून आज पर्यंत जालें ना. ते 2022 ते खंयच्यान करतले. जावचें ना म्हणटा तुमी. हांव म्हणटा जाता. ते करचे ना म्हणटा. शकता ते करचे ना. म्हणजे तुम्ही बीजेपीक सपोर्ट करपाक रूल आउट करता आतांच. ते तेंचे कडेन इच्छा शक्तीच ना. तांकां म्हाका अशेंच दवरपा जाय. एकूच स्टेटमेंट जाय. लोकांक आतां मत मारचे पयलीं अशें दिसता. लोक अशें म्हणटा की पावसकराकूय मत मारल्यार बीजेपीकूच पडटलें आनी गणेश गांवकाराकूय मत मारल्यार बीजेपीकूच पडटलें. नेवर. हांव बीजेपीच्या बरोबर ना. आसचेंय ना. आमी आजचेय ना. आमी 17 निवडून आयले मगो पक्षाचेर. आमी बीजेपीचेर निवडून आयले ना. ताका आमी तेन्ना डिफीट केल्ले. तेन्ना ते हेच सांगताले मायनींग रिस्टार्ट करता, पूण मागीर सगळीं फटींग पडा. तुमी चूक जालीशी दिसता तुमकां. तुमी मोगो सोडूं जायना आशिल्लो, भाजपाक सपोर्ट करूं जायना आशिल्लो. जनतेन जेन्ना 5 वर्सां निवडून दिता तेन्ना जनते कडेन आयज आमी हांगा आयल्या भांडोळ. आमी भांडोळची आतां जवळ जवळ 100 घरां भोंवल्या आमी वाघेलींतल्यान भांडोळ म्हटल्यार. एकूच विशय एम्प्लॉयमेंटाचो. मागीर हो एम्प्लॉयमेंटाचो विशय सोडपा जाय. हो एम्प्लॉयमेंटाचो विशय सोडटलो जाल्यार इच्छा शक्ती जाय. इच्छा शक्ती म्हळ्यार कितें जादू जावचो ना. प्रयत्न करपा जाय, इम्प्लिमेंट करपा जाय. आतां आमची संजीवनी शुगर फॅक्टरी, आमची आतां मतदारसंघाक नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स इन्स्टिट्यूट येता, आमच्या मतदारसंघाक लॉ कॉलेज येता, आमच्या मतदारसंघाक फॉरेस्टच्यो गणेश गांवकारान हाडला म्हणटा ते. अमित शान सरळ सांगला की ते गणेश गांवकार येवन आपल्याक फॉलो केलो, फायली फॉलो केल्यो. हे इन्स्टिट्यूट सेंटर गव्हर्मेंटाचे. हे सेंटर गव्हर्मेंटाचे इन्स्टिट्यूट जे आसले फॉरेन्सीक इन्स्टिट्यूट हे महाराष्ट्राक एक्चुअली सगळे जाल्ले. सपोज कर महाराष्ट्राक सरकार हेंचे ना भाजपाचे म्हणून हे गोंयांत शिफ्ट केला. आनी हे आमचें म्हटल्यार भाग्य. आमी हेजे वेलकम करता. म्हटल्यार खंय तरी कितें जाता आनी हे आमच्या बऱ्याक न्ही. थंय तांकां करूं मेळना महाराष्ट्राक. तेंच्यांनी त्या सरकारान महाराष्ट्राच्या सरकारान तूं डिटेल मेळटलें. तुमी क्रेडीट घेवं शकना ताजें की आपणे हाडलें. आमी पळय आतां हांवें सुद्दां 5 वर्सां डेव्हलपमेंट केलो. म्हाज्या बापायल न्ही तो. ते सरकाराचो कंटिन्यू प्रोसेस. जे सरकार पंचायत पळय डेव्हलपमेंट करता 14 फायनान्स 15 फायनान्स GI फंड ते करता केन्नाच काडना वयर. सो म्हाजो प्रश्न आशिल्लो त्या फॉरेन्सीक कॉलेजीचे एम्प्लॉयमेंट तयार करतलो तेजे खातीर क्रेडीट ह्या पळय हेणी फाटल्या 5 वर्सां त्यांनी झाकून म्हणजे पळोवचें सावड्डे मतदारसंघाक कितें केलां. आनी हांव सांगता इन्स्टिट्यूट जें येतलें तें स्टेट गव्हर्मेंटाच्या अंडर. जो फुडल्या 22 स्टेट गव्हर्मेंट चलयतलो, सरकार घडयतलो तेज्या अंडर हे रन जातलें. तो जें कितें ठरयतलो तें एम्प्लॉयमेंट तयार जातलें. बरें, परत त्याच प्रश्नाचेर तुमकां दिसता मोगो सोडून चूक केली म्हणून? मगो हांवें उमेदवारी घेतली, फुडें गेलो. 3 वर्सां 17, 18, 19 काम केलें. 3 वर्सां काम करता आसतना हांव आनी बाबू आजगांवकर दोगांय आमी मोगोच्या आमचे लिडर आमचे सुदीन बाब तेंचे कडेन आमी वेताले. आमकां तसो बरो रिस्पॉन्स मेळना आसलो. आमचे मतदारसंघाचे आमचे प्रतिनिधी जे पंचायत प्रतिनिधी ZP प्रतिनिधी तेय आमचे बरोबर येताले. आनी थंय भितर आमकां कितें निराश जावचें पडटालें. आमी एक अशें काम घेवन येताले आनी तेंचे कडल्यान आमकां तेजेर बरो सपोर्ट मेळना आसलो. करया पळोवया. मागीर आमी भायर सरतरे तेज्या ऑफिसांतल्यान आमी म्हणटाले हो कांय करचो ना. संदीचो फायदो घेतलो. संदीचो फायदो खंयच्या तेजे कडल्यान भायर सरपाची संद मेळ्ळी म्हाका. आनी केन्नाच पळय एक म्हण आसा खंयची जेन्ना जेन्ना संद मेळटा म्हाकाच न्ही हांव युवा भुरग्यांक सांगूंक सोदतां जेन्ना जेन्ना संद मेळटा तेन्ना संदीचो फायदो घेवपाक जाय. तेन्ना तो फुडें सरतलो. आजूच फुडल्या 5 वर्सांनी तुमकां संद मेळ्ळ्या तुमी ना. संद म्हाका मेळ्ळी तेन्ना मंत्री जावपाचो. फुडल्या 5 वर्सांचे ना. मोगो पक्षाक आसलो हांव तेन्ना भाजपाक गरज आसली.
आमची 2 मंत्र्यांची 2 आमदारांची गरज आसुली आनी तेन्ना एमजीन अनेक कॅन्डिडेट बायपोल इलेक्शनाक उबो केल्लो आपल्या भावाकच आनी भाजप म्हणपाक लागलो म्हाका आमचें सरकार फुडें घडपाक बरें डिफिकल्ट तुमी आतांच रिजायन जाया आनी आमकां आमचे भितर प्रवेश करा. मागीर आमी दोगांनी विचार केलो आमी आमच्या मतदारसंघाक जी आमी जाहीरनामो बरयला प्रॉमिसीस केल्या जॉब्स डेव्हलपमेंट कित्याक आमी आमदार हे जॉब्स आनी डेव्हलपमेंट हेच काम आमदाराचें त्या खातीर आमी दोगांनी विचार केलो आनी भाजपाक प्रवेश केलो. आनी भाजपाक प्रवेश करून भाजपान आमचेर उपकार केलो ना आमी भाजपाचेर उपकार केलो. मंत्रीपद दिलें तें भाजपान दिलें ना आमचो तो हक्क आसुल्लो. आमी रिस्क घेवन भाजपाक गेले आनी भाजपाचे फुडले 3 वर्सांचे जे कंटिन्यू सरकार उरलां तें आमचे खातीर उरलां तांकां विसर पडो पूण आमी गेल्या ते डेव्हलपमेंट आनी एम्प्लॉयमेंट करपा खातीर गेला. डेव्हलपमेंट जो आसा उदरगत जी आसा बऱ्यापैकी आमी आमच्या मतदारसंघात केल्ली आसा. फाल्यां तुमी जर सरकार घडयलें जाल्यार हे जे PWDच्यो नोकऱ्यो ज्यो स्टॉल केल्ल्यो आसा त्यो कंटिन्यू जावन लोकांक मेळटल्यो. बरो प्रश्न विचारलो. त्याच लोकांक मेळटल्यो. पळय हांवें जेन्ना म्हाजे 3 कमिटी इन्वेस्टिगेशन म्हाजेर लायलें तितूर तुगेलें इन्वेस्टिगेशन करता आसतना ती आतां 3 कमिटी मेंबर चालू आसा इन्क्वायरी चालू आसा. हांवें तेन्नाच सांगिल्लें म्हाजेर प्रूफ करचें हांव राजकारणांतल्यान संन्यास घेता ना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान संन्यास घेवचो. तो संन्यास घेतलोच आतां तो हे 22 तो निवडून येवपाक शकत ना पूण हांव आतां तेन्ना म्हटलेलें पूण कितें आसा हांव एक सांगूं सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांवें जे 368 पोस्ट जे आमचे PWDचे ज्युनियर इंजिनियर टेक्निकल असिस्टंट आसा ते सगळो प्रोसिजर फॉलोअप करून केल्लो आसा कायदेशीर केल्ले आसा. ते भुरगे मेरीट लिस्टां आयिल्ले आसा आनी डेफिनेटली जे मेरीट लिस्टाक पास जाल्या तांकां सगळ्यांक हांव मंत्री जातरे आज तशें तांकां ऑफर लेटर दितलो आनी वेटिंग लिस्टां जे आसा ते हांव रिकॉल करतलो. दोन आसा एक म्हणजे डायरेक्ट आरोप येता की तुमचो PA आसा ताका 100तले 100 कशें पडटा काय म्हणून. म्हाज्या PA 100तले 100 पडत ना. खंय दाखय तूं कितें तरी तो मेरीट तूं खंय दाखय. म्हाज्या एक पोस्ट आसुल्लो ज्युनियर इंजिनियर मायनींग हे मायनींग इंजिनियराचो पोस्ट आसुल्लो आमच्या PWD डिपार्टमेंटाक आनी हो मायनींग इंजिनियराचो पोस्ट आमी कित्याक घेतलो जे आमकां ब्रीज बांदता पळय तें सॉयल टेस्टींग करपा खातीर तो इंजिनियर जाय आसा आमकां आनी तो एकूच जाय आमकां. पयलीं आमी ते कितें करताले हे करताले कन्सल्टंट कशें काडटा तशें आमी ते इंजिनियर घेताले आउटसोर्स 2% 1% जे प्रोजेक्ट कॉस्ट आसा तेजेर आमी घेताले. ह्या फावटी आमी कितें विचार केलो मायनींग इंजिनियर घेवचो आनी हे सॉयल टेस्टींग बाकीचें जे आमकां बऱ्याक पडटलो तेणी घेतलो. तितूर सुद्दां म्हाजो जो PA आसुल्लो तेणी एग्जाम दिल्ली पूण तो सिलेक्ट जालो ना. जेका कितें तरी 92 कितें मार्क पडल्या तो सिलेक्ट जालो. जो कोण हेतून ट्रूथ कितलें आसा की लोकांक सांगताले की पेपर रिकामे दवरा ना ना बरोव नाका मागीर बरोवया बी म्हणून. आतां कितें आसा ही सगळी अफवा आमी तशें कांय कोणाक सांगलें ना आनी आमी तशें कांय केलें ना. जें कितें आसा तें फॅक्ट जो आसा तो आसा. आतां जे इंजिनियर पास जाल्या ते इंजिनियर तेंचें फाटलें क्वॉलिफिकेशन तपासा तांकां सांगता हांव जे विजिलन्स केस आमचेर रजिस्टर जाल्या 3 कमिटी तांकां हांव सांगूंक सोदतां जे इंजिनियर आतां मेरीट लिस्ट आयल्या तेंची जे तेंचे मार्कशीट आसा जे तेंचे SSC साकून जे आतां डिग्री घेतल्या जे इंजिनियर जाल्या ते टोटल चॅक करा. मेरीट लिस्ट चॅक करा म्हणटा तुमी. तेंच फाटलें हे आतां जे तांकां मेरीट मार्क पडल्या तें सोडा फाटलें चॅक करा. पयलीं पासून हिस्ट्री तेंची चॅक करा तितूर काडले ते फर्स्ट क्लास जाल्या. तुमच्या हातून डिपार्टमेंटान जावना हेल्थान जालें अशें दिसता तुमकां. हेल्थांत तरी विचारूच नाका मरे. जालो काय ना घोटाळो 100% जालो. अरे सगळे 70चे आनी आमचे ह्या वेळीचे बाकीचे तालुका कोणाक म्हणजे नॉलेजीच ना. आतां एग्जामीक सगळे तालुक्याचे बसता 12 तालुक्याचे बसता पूण हेल्थ डिपार्टमेंटाक सगळे 70 ते रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक सगळे तुगेले पणजी आनी तुगेले. तुमचें म्हणणें कितें आपणें करूं ना म्हळ्यार आपल्याचेर आयलें जेणें केलें तांकां करूं काय. हांवें कांयच करूं ना. आमी जे भुरगे सिलेक्ट जाल्या मेरीट लिस्टाक पास जाल्या
पेपर बरयल्या इंजिनियर जे आसा ते आपले बुद्धीन पास जाल्ले आसा आनी हेतूर पयशांचो खंय वापर जालो ना. जे सिलेक्ट जाल्या हांव मंत्री जातरे तांकां ऑफर लेटर दिवपाचें हांव फुडें व्हरतलों. मंत्री जाले की सगळ्यांक नोकऱ्यो मेळटल्यो. सगळ्यांक नोकऱ्यो मेळटल्यो. जे सिलेक्ट जाल्या वेटिंग लिस्टां आसा ते रिकॉल करतलो, री-एडवर्टायज करतलो आनी नवे भुरगे घेतलो. नवे भुरगे घेतले. फुडलें सरकार कोणाचें जातलें अशें दिसता तुमकां? फुडलें सरकार सावड्डे मतदारसंघांतल्यान आमदार निवडून येता ताका घेवनूच सरकार जातलें. अपक्ष आमदार जो हांव निवडून येतलो ताका घेवनूच सरकार जातलें. कोणाचें जातलें? आतां पळय आप आसा, TMC आसा, काँग्रेस आसा, BJP आसा, MGP आसा, रिजनल पार्टी आसा, MGP आसा. MGPच्यान केन्नाच सरकार घडोवंक जायना. तेणी सपोर्ट करतले ते. पाठिंबा दिवपाचो. तेणी पाठिंबा दिवपाचो. ताका एक मंत्रीपद मेळ्ळें, तेजे भावा एक मंत्रीपद मेळ्ळें म्हणजे विशय सुटलो. हाजे फुडें जर कॅबिनेटान तुमकां दोगांय बरोबर काम करचें पडल्यार रेडी आसा तुमी काय राग बी आसा तांचे बरोबर? कोणा बरोबर? सुजीन भाई बरोबर. हय. हांव सुजीन भाईच म्हणटा का? तुमी भाई म्हणटा ताका. कोणाक जी म्हणणे, तीन गडकरी जी म्हणटा. कितें बरो मनीस तो. काय कळना ते. तेजे म्हाजे तेजे वायटपण कांय ना आनी राजकारणाक शत्रू आसना. तो मनीस बरो पूण एकच तेजे कितें कमतरता कितें तेजी घराणेशाही करता हीच कमतरता आनी फुडें तो चल्या दवरतलो आतां इलेक्शनाक. ह्या फावटी दवरपा आहलो मातशें गणीत चुकलें. म्हणजे आतां तें कितें आसा फाल्यां तो पक्षाचो निवडून आयले समज तेजे एक 3 निवडून आयले ताका 2च मंत्रीपद पुरो. तिसऱ्याक आनी तो विचार करचो ना. पळय तुवें आनी तो आपल्याला मंत्रीपद मेळटा आपल्या भितर आसता तो मडकय पणजे आनी मडकय. मागीर ताका बाकीचे मतदारसंघ दिश्टी पडना. म्हाज्या मतदारसंघाक कितले फावटी आयलो तो निवडून. तुमी ताजे स्कॅम एक्सपोज करपा आशिल्ले ते. पळय तें कितें आहा PWDच्या कामाचें जें फाटल्या दिसांनी त्यांनी 16 वर्सां काम केलें. 16 वर्सां काम करता आसतना PWDच्यो खुबश्यो अडचणी आसल्यो त्यांनी पयस केल्यो ना. हांवें कॉन्ट्रॅक्ट लेबर आसुल्ले ते PWD लेबर सोसायटीक तांकां घेवन आतां तांकां कंटिन्यू म्हयन्याक पगार मेळटा. मागीर फाटलीं 15 वर्सांची लोकांक नळाची बिलां वाडोवन आयिल्लीं. एरियस जालो परतो वाडोवन ते लोकांनी भरलीच ना ती. लोकांचें डिस्कनेक्ट जालें. मागीर ते एरियस वाडून ती खूब जाल्लीं. तांकां आमी 1 टायम सेटलमेंट करून इन्स्टॉलमेंटांनी पयशे भरपाक सवलत दिली. सवलत दितरे आमकां सरकाराक जर 7 ते 8 कोटी रुपया फायदो जालो. तेंचो पेमेंट जालो. आतां तांकां सगळ्यांक घराक परतून कनेक्शन डिस्कनेक्ट केल्लें तें दिल्लें आसा. आतां सुखी आसा. 16,000 लिटर आमी लोकांक पर हावस फ्री दिल्लें आसा. मागीर आमी प्रमोशन जी आसा म्हाज्या हितूंतल्यान हांव जेन्ना पावलो फाटलीं 6, 7, 8 वर्सांची प्रमोशनां पेंडींग आसुल्लीं ती हांवें सगळ्या इंजिनियरांची प्रमोशनां केलीं. TSL म्हणून आमच्या लेबर सोसायटीक मेळटा. 8 वर्सां कंप्लीट जातकीर ताका TS मेळटा, टेम्पररी स्टेटस. मागीर ताका सगळें सरकाराचें लागू जाता. हे फाटलीं कितलींशींच वर्सांचो TS जो विशय आसुल्लो तो हांवें 4-5 मिटिंगी घेवन TS सगळ्यांक दिवपाचें प्रोसिजर केला. आतां तूं म्हणटा स्कॅम जे तेजे टायमार म्हणजे हांव 19चे पयलीं तो मंत्री आसतना त्यांनी स्कॅम कशी केल्ली. रिटर्निंग वॉल म्हणून टेंडर काडप आनी लोकांच्यो घर बांदून दिवप आनी मता खातीर हें सगळें आपल्या मतदारसंघात. तेजेच मतदारसंघात दुसरे मतदारसंघात तेजे मतदार तुमी एक्सपोज करूच ना तांकां लास्ट म्हणसर जालो टेन्युअर सोंपलो. पळय करता आसतना कितें जालें ते इंजिनियर तेच आसा मंत्री तो ना पूण इंजिनियर तेच आसा. ते एकमेकाक सपोर्ट करून हे ते मदली पेजूच काडप फायलीच्यो. ते आमी पावता म्हणजे म्हाजो टर्म सोंपलो. आतां काडटा मरे तेजे आतां फुडल्या तेका आतां आमदार फुडल्या आनी प्रॉमिस की ढवळीकाराचे स्कॅम आपूण वयर काडटलो. पळय ढवळीकाराचें स्कॅम वयर काडटलो तें करतलोच हांव. पूण हांव PWD मंत्री जातकीर म्हाजें काम जें आसा सिवरेजीचें इनकम्प्लीट काम उरलेलें आसा तें कंप्लीट करतलो. PWDच मंत्री जातले तर फुडल्या. हय PWDच मागतलो. कित्याक PWD अशें कितें आसा सगळ्यांक PWD म्हटल्यार कितें आसता आमचो गांव जो आसा व्हड गांव. आमच्या गांवाक विकास फाटलीं 25-30 वर्सां तसो जालो ना. आमच्या गांवाक खूब डेव्हलपमेंट करपाक जाय. आमकां रस्ते बांदपाक जाय, ब्रिजीस बांदपाक जाय, उदकाची सवलत लोकां कडेन पावोवपाक जाय. अशें विविध डेव्हलपमेंट. म्हाजो गांव कमीत कमी सावर्डेच्यान तांबडे सुर्ला जवळ जवळ 30 किलोमिटर आसा. आनी असो हो गांव डेव्हलप जातलो जाल्यार म्हाका आनी एक 5 वर्सां PWD मेळचें अशें म्हाज्या गांवच्या ग्रामस्थांक दिसता. आनी मेळटरे हांव डेफिनेटली 2 वर्सां भितर नॅशनल हायवे बाकीचे जे नवे प्रपोजल आसा जावं सिवरेजाचें काम जें आसा विविध कामां जीं आसा उदकाची जल जीवन मिशनाचे आमकां 300 कोटी रुपया मेळिल्ले आसा. ही जल जीवन मिशन आमी
191 पंचायतीक वॉटर स्कीम घातलेली आसा ती कंप्लीट करतलो. म्हणजे विविध कामां जी आसा PWDची फुडें व्हरतलो. ओके, वेळ जालो म्हणून जाल्यार आनी खूब प्रश्न आसा. मे बी आतां इलेक्शन जावनूच मेळटलें म्हणून कावंटिंगचं शुअर तुमी जिखतले म्हणून. आतां काल म्हाजी जाहीर सभा जाली. आमकां 1000 लोकांची उपस्थिती आमकां परमिशन दिलें डेप्युटी कलेक्टरान. आनी त्या वटेन जाहीर सभा जाली मोल्यां BJPची. आनी BJPचे जनता जी थंय पळयल्या आमचे मोलेचे लोक म्हणटा 50% खंय दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे भायले हाडलेले. आनी ते ऑब्जर्वर जे आसा ते आमकां 1000 वयर लोक जातले रोखडेच आयले आनी आमकां म्हणपाक लागले ना बंद करची पडटलें तुमकां चड लोक जावपाक जायना. आमच्या लोकांक त्यांनी धांवडावपाक सुरवात केले. आनी थंय तेंचे सरकार आसा म्हणून आतां थोडे दीस उरले ते तेंकां ते जवळ जवळ म्हाजी नंबर म्हाका खबर ना कितलो तो, पूण लोक येत रावले तेंगेले. तुमी जिखतले, सभा कितें आसूं तुमी जिखतले. आमी जी कालची जाहीर सभा घेतल्या आनी आमी नॉमिनेशन फॉर्म जे भरला आनी आयज पर्यंत म्हाका जो प्रतिसाद मेळटा आनी म्हाजे कडेन आयज 7तल्यो 4 पंचायतीचे पंच मेंबर आसा, म्हणजे सरपंच धरून तेंचे सपोर्टर आसा. आनी भाजपा कडेन एकच पंचायतीचो सरपंच आसा. म्हणजे वयल्यान तूं डिफरंस तूं कॅल्क्युलेशन कर. आनी बाकीचे 2 पंचायती 7तल्यो 4 पंचायतीचे सरपंच म्हाजे कडेन आसा. एक पंचायतीचो सरपंच भाजपा कडेन आसा. एक पंचायतीचो सरपंच स्वता कॅन्डिडेट. एक पंचायतीच्या सरपंचाचो भाव कॅन्डिडेट. मागीर भाजपा 3 नंबराचेर काय 4 नंबराचेर पावतले ते 14 तारखेर न्ही 10 तारखेर कळटले. 4 नंबराचेर म्हटल्यार पयलें हांव, मागीर MG, मागीर मणी आनी मागीर आप आनी लास्ट येतली म्हणटा. अशें कितें जावंक शकता. ते हें पळयत आनी तेजे कडेन जे व्यासपीठार आसा तितूंतले 50% म्हाजे. थंय बसून तुमकां सपोर्ट 100%. थंय बसून म्हाका तेणी उतर दिल्ले आहा. आमी थंय बसता, काही आमची डिफिकल्टी आहा, थंय बसून तुका मत मारता. हे 10 तारखेर रिजल्ट जातलो त्या दीस पळय म्हणपाक खंयची खंयची बुथार कितली लीड मेळटा ती. ओके, देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिला म्हणून. हे आशिल्ले दीपक पावसकर. ते म्हणटा की आपल्याचे जे आरोप जाता पळय ते चुकीचे, आपणें भ्रश्टाचार करूं ना, जॉबान स्कॅम करूं ना. आनी परत एकदां तुमचे कडल्यान हे करून घेता की जेन्ना परत मिनिस्टर जातले तेन्ना ते जॉब त्या लोकांक परत दितले. आनी विजिलन्स इन्क्वायरी कडल्यान पयलीं क्लीन चीट घेवन घेता हे करता. विजिलन्स इन्क्वायरी कितलो टायम आसा? 10 तारीख म्हटल्यार जाय तितली 11 तारीख म्हळ्यार टायम आसा. त्यांनी जाय तशी इन्क्वायरी करची. आपूण रेडी आसा. हांव रेडी आहा. SIT सुद्दां हांव सांगता म्हाजेर इन्क्वायरी करची. इनलिगल मायनिंग समज हांवें केलें जाल्यार ना जाल्यार 11 तारखेक तेजेर SIT लावन दोगांक कितें आसता तें लोकां फुडें उगडी करता. ओके, सो राजकारण फुडल्या 5 वर्सांत आनी पळोवपाक मेळटलें आमकां. देव बरें करूं. तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स RDX गोवा एंड प्रोडक्शन पार्टनर्स प्रसाद देशपांडे मेंटोड goabalin.com. कीप वॉचिंग.